Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. पहिली गोष्ट म्हणजे हा सगळ्या गोंयकारांचे अभिनंदन करता हो गोंयचो पुरस्कार असा आणि हो गोंयकारांचो पुरस्कार असा हो राष्ट्राक समर्पित असा आणि म्हाका अशें दिसता की ह्या घटनेक किंवा ह्या इन्सिडन्साक हांव असो पळयता की गोंयची आमची जी आध्यात्मिक शक्ती जी इतकी वर्सां धापून उरलेली ती आयज नरेंद्र मोदी असो, अमित शाह असो किंवा राष्ट्रपती कोविंद जी असो त्यांनी अध्यात्म हे क्षेत्र जे आसा ते गोंयचे वयर काडले त्याचो म्हाका जास्त आनंद असा। आणि महत्त्वाची गोष्ट म्हणजे हे अध्यात्म हे क्षेत्र कसल्या पार्टी किंवा कसले धर्म आणि ह्या सगळ्या पुरते म्हणजे तांकां सगळ्यांक अध्यात्माची आवश्यकता असा, त्यामुळे सगळ्यांनी अध्यात्माचो स्वीकार करचे असे माझे प्रामाणिक मत असा। हा सगळ्यात पहिले तांकां पद्मश्री स्वामी महाराज परमपूज्य स्वामी महाराजान पद्मश्री मेळ्ळी, पण आज सगळे आमी फूल गोंयकारूच न्ही जाल्यार सगळे अध्यात्माच्या क्षेत्रान आशिल्ले सगळेच आज हॅपी आसा। तो खूब उमेदीर तांणी कितें घडयलां नाजाल्यार गोंयांत कितले चेंजीस हाडल्या अध्यात्माच्या हाजेर हे आमी सगळे जाणा। आमी आज सगळे स्वामी महाराजांचे खुबशे जे हांव खूब पयलीं हें आतां तांचे परिचयानूय आसा आनी तांचे कार्यूय पळयत आयलां आनी असो एक मनीस जो सगळ्यांक तांकांय घेवन वता अशे परमपूज्य ब्रह्मचार्य स्वामी महाराजाक आज देशभरान तांची आज कामाची वळख घेवन तांकां पद्मश्री दिले म्हणून आमी आज सगळे गोंयकार खूब हॅपी आसा।